हालींच्या दिसांनी खूब कडेन लँड फिलिंग जावं हिल कटिंग हे दिसून येयलें आनी तेकाच लागून जे आमी सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीक एक एनवायरमेंटली वायलेशन जें जाल्लें आसा तें जावं आनी खंय जावपाचें आसा तेका लागून आमी एक ऑलरेडी एक मेमोरेंडम जें आसा तें कलेक्टराक दिल्लें आसा आयज आनी कलेक्टराक सांगलेलें आसा की हेजेर मॉनिटरींग करचें म्हणून, फ्लायिंग स्क्वॉड डिप्लॉय करचें म्हणून, खंय अशें जाता जंय इनलिगलिटीज घडटा ते इनलिगलिटीज थांबोवपाक लागून जावं तेंचेर एक्शन घेवपाक लागून हे आमचो जो प्रयास आसा तो केल्लो आसा. आनी सगल्या जे तलाटीज आसतले जावं मामलेदार आसा तांकां सगल्यांक डायरेक्शन एक करचें म्हणून ते जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ही रेव्हेन्यू ऑफिसरांची आसता की रेव्हेन्यू ऑफिसरान अशें खंय कितें इनलिगलिटीज जाता जाल्यार ती तेंच्यांनी नदरेक हाडपाची आनी तेजेर एक्शन घेवचो म्हणून आनी ती परत बॅक टू the normal हें करचें म्हणून ही जबाबदारी घेवन आमी आयज जो कलेक्टर आसा अंकीत यादव हांकां मेळ्ळे आनी ताका ब्रिफली एक्सप्लेन केलें की एक्झॅक्टली हें कशें कितें आसा आनी कित्याक लागून हें मेमोरेंडम केल्लें आसा तें. दुसरें म्हटल्यार आमी आनी एक तांकां सांगलेलें आसा, हेज्या पयलू आमी एक मेमोरेंडम दिलें रिगार्डींग खाजन लँड जें उदक भरता, स्वीस गेटींच्यान उदक येता जावं आनी खंयच्यान उदक येता, डिजास्टराचेय आमी तांकां ब्रिफींग केल्लें आसा. हेज्या बाबतीन तेंचे कशे भशेन तांकां सांगलेलें आसा की ते जाग्यार घालचे म्हणून, कित्याक खूब कडेन इरेग्युलरिटीज आमकां दिसून येता आनी ताका लागून आमचे शेतकार जे आसा ते शेतकाऱ्यांक सारकें शेतां रोवपाक मेळना आनी आतां जो फार्मींग सिजन चालू जाता सो फार्मींग सिजनात आमच्या शेतकारांक त्रास जावपाक जायना हेंय तांकां सांगलेलें आसा. सो हेजोय डायरेक्शन तेंच्यांनी त्या त्या तलाटीक आनी मामलेदाराक दिवचो म्हणून आनी तें जालें म्हणटकूच एक बऱ्या पैकी आमकां शेतां सारकी रोवपाक मेळटली ही आमी म्हणटा. तशेंच डिजास्टराच्या अंडर आयज खूब कडेन आमी पळयता प्री मॉन्सून सगळें प्रिपरेशन चालू आसा आनी अंडर डिजास्टर थोडीं कामां जीं आसा तीं घेतलेलीं आसा सो तींय ऑन प्रायोरिटी बेजीस कंप्लिशन स्टेजीचेर पावची तेजी मॉनिटरींग करचें हेंय तांकां सांगलेलें आसा. हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन जावं सान आंद्रेच्या लोकां कडेन की आमी जें आसा तें आमचें एनवायरमेंट जें आसा हें राखपाक लागून एक सगळें हातभार लावपाक जाय. 5 तारखेक एनवायरमेंट वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आसा सो आमी चिंतूंक जाय की आमचें सैम कसो आमी राखतले आनी सैम फुडें कसो व्हरतले. देव बरें करूं. Thank you.